नमस्कार, हांव श्री महेश परांजपे, मंडलेश्वर पुजारी। तुमकां एक विनंती आसा की आज 19 डिसेंबर 2023 ह्या दिसा श्री मंडलेश्वराचो 19वां वाडदीस वर्धापन दिन आज साजरो जाता। आता आमी सकाळी 7:30 श्री शिवनाथ मंदिरांत वचून शिवनाथाची पालखी दुखतळे म्हणून जे गांव आसा दुखतळे, त्या दुखतळे गांवांत आमी पालखी हाडिल्ली आसा। आणि आता हांगच्यान श्री मंडलेश्वराची पालखी ही थंय दुखतळे म्हणटा थंय सत्या कडेन म्हणटा थंय वतली। थंयच्यान मिरवणूक दोन्ही देवांची, मंडलेश्वर आणि शिवनाथ ह्या दोन्ही देवांची मिरवणूक, पालखी मिरवणूक हांगच्यान वतली। ती सावरगाळ सत्यो म्हणून आसा थंय वतली। थंयच्यान वाजें हांगा पुरसाची देवळी आसा त्या पुरसाच्या देवळींत वतली। थंयच्यान मुड्डुशें म्हणून एक वाठार आसा त्या वाठारांत पालखी वतली। आणि सांगपाचें म्हळ्यार हें मुड्डुशें जें आसा तें पुर्तुगेज जे दफ्तर आसा त्या दफ्तरांत बरयल्लें आसा मुडुशेर। सो तें मुड्डुशें ह्या गांवांत हो मंडलेश्वराचें लिंग सांपडिल्लें अशी एक आख्यायिका आसा आनी ताका लागून ताका मुडुशेर म्हणटाले पयलीं। त्या मुडुशेराचो मागीर मंडलेश्वर जालो। तर ही मुड्डुशेर म्हणटा थंयच्यान ही पालखी तुगेलें हळडय दत्त मंदिर आनी हळडय एक पुरसाची देवळी आसा त्या देवळे कडेन वतली। थंयच्यान ती वैद्य रामपुरुष ह्या वाठारांत येतली। थंयच्यान ती तरंगेश्वर मठ म्हणून आसा थंय येतली, पेड आसा त्या पेडा कडेन येतली आनी थंयच्यान ती 1:30 ते 2 पर्यंत ही पालखी तुगेली मंडलेश्वर मंदिरांत येतल्यो दोनी पालख्यो। आनी ते उपरांत हांगा रथोत्सव जातलो। रथोत्सव जातकीर आरती जातल्यो। आरती जातकीर महाप्रसादाचो कार्यक्रम आसा। सांजचे 5 ते 6:30 पर्यंत भजनाचो कार्यक्रम मंदिरांत जातलो आनी त्या उपरांत 7 नौका विहाराचो कार्यक्रम आनी मागीर 8 सत्कार सोहळा एक आसा। सोमवार समिती जी आसा ह्या मंडलेश्वराची ते समिती तर्फे जे सोमवार समितीचे सभासद आसात तांचो सत्कार जातलो आनी त्या सत्कार जाल्या उपरांत सादारण 9:30 ते 10 पर्यंत नाटक जातलें। त्या नाटकाचें नांव आसा पुष्पा। तेन्ना हांव तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन विनंती आसा ह्या कार्यक्रमांत तुमी सगळ्यांनी मोठे संख्येन उपस्थित रावचें आनी हो कार्यक्रम बरे तरेन घडोवन हाडचो। ज्या लोकांचें सहकार्य हांगा मेळटलें तुमचें सगळ्यांचें अशी हांव इच्छा बाळगितां आनी देव बरें करूं। धन्यवाद।